देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतेल्याक आनी बोडयतल्याक खंडी जावन उक्तें जाता. जर तर खोट्या आसोनी तुमी तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक शकता जाल्यार सर्गींचो बाप कितल्या चड मापान बरें दिना जायत. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कश्टान कालेंगे म्हळ्यार कितें मागचें आनी सोदचें आनी बडोवचें. होसेया बुकांत सुरेश पोर सांगता म्हजो लोक गिन्यानाच्या अभावाक लागून नाश जावन आसा. कित्याक गे म्हळ्यार तांणी गिन्यानाचो तिरस्कार केला. ती गिन्यान संवसाराची न्हय, बागार सर्गींची जावन आसा. सगळो लोक नासाचे वाटेन वचून आसा म्हळ्यारय चूक ना. देवाच्या उतरा विरोध हर एकलो लोक जिवन आसा. आनी ताचो अंतीम पळ ससनाचें मरण मोगाच्या भाऊ भयणीनो. देखून देवाच्या मोनयारांनी ही एक सताची शुभ वार्ता सगळ्या संवसारार परगट जावच्या पासत आमी मागा जाय, सोदी जाय आनी बोडय जाय मोगाच्या भाऊ भयणीनो. ह्या पासत आमकां धैर्य जाय जाय, आमकां बळ जायचें, आमकां जाय जाल्ली सकत जायचे, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर आमी मागा जाय. कुटुंबात शांती समाधान ना, माया मोग ना, सोडदोड ना. कारण कितें गे म्हळ्यार सताची शुभ वार्ता परगट जायना एकच कारण आमचे भितर भें आसा. आनी ह्यो मरणाचो अधिकारी जावन आसलो सैतान आमचे भितर ताणें भें हाडलां. जेजूक परगट करिनातले बरी, उक्त्यान ताका आमी सांगनातले बरी आमकां भितर आमच्या काळजांनी भें हाडलां. आनी हें भें पयस जावचे पासत आमी प्रत्येक रितीन मागा जाय ह्या एक करजमा वेळार. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर हें भें आमच्या काळजांत कंटिन्यू जाता जाल्यार हांव आनी आमचे सगळो लोक खंडीत जावन नाश जाता. हाचे पयलें वाचाप तुमी पळयल्यार एस्तेर देवा लागीं प्रार्थना करता, आमच्या दुस्माना थावन आमकां निबार. कित्याक गे म्हळ्यार आमचो सगळो लोक जुदेव परजा आमी नाश जावन वेता. आमचो दुस्मान आमकां नाश करता. हांव एकली मात्र उरता जाल्यारय ती तिच्या लोकां पासत ती प्रार्थना करता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, खंडीत जावन आमी प्रार्थना करीचे. ही सताची शुभ वार्ता सगळ्या संवसारार परगट करूंक आमकां धैर्यान भरलेले मोनयारी जाय जाय. ह्या पासत आमी मागा जाय. भिरकुरे नाकात ह्या पासत आमी बडय जाय. आनी देवाचें येवजण ही मोगाच्या भाऊ भयणीनो कोणेय नाश जावं नजो. हर एकल्यानी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हूण देवाचें येवजण जावन आसा. देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. आनी ताचेर कोण पुरा विश्वास दवरता, जेजू क्रिस्ताचेर कोण पुरा विश्वास दवरता, हर एकल्यानी सासणीक जिवी जोडी जाय म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. देखून आमी एक उडास दवरया. आमच्या मागण्या वेळार खंडीत जावन आमी गिन्याना पासत मागया. देवाच्या जानवया पासत मागया. सर्गींच्या राजाचे कितें गूट आसात ते आमकां सक्कडी देव उक्ते करूं दी म्हूण आमी मागया. अशें देवाच्या जानवायन बरोवन ही सताची शुभ वार्ता सगळ्या संवसाराक परगट करया. आमेन.